आज कित्याक लागून आयला तुमी हिंगा? आनी येयले ते आमगे शेतां देखून आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमगेलीं शेतां पिळगेचीं शेतां आमगेलीं पिळगे शेतां आमी रोयताय आनी हे शेताचेर आमी पोट भरताय आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमगे शेत रोयताय देखून आमी शेताचेर पोट भरताय आनी भुरगीं बाळां पोसताय आनी आमकां ह्या येयलो नाका हांव आतां जाणटो जाला म्हाका चड उलोवचें जायना आनी भोंवंक जायना पूण हांव हिंगा येयलां आतां म्हगे शेतां मोगान हांव हिंगा येयलां म्हणजे शेतांतले आमी रस्तो करताय आनी कितें काज करताय त्या पासत आमकां हो रस्तो ह्या येयलो नाका रस्त्याचेर पूल आहा ते सोरायच्या आनी खंयच्यान व्हराय ते बरे पूल आहा ना त्या खंयच्यान व्हराय पूण आमगे शेतांतल्यान हो रस्तो हाडनाकाय इतलें सांगत हांव कित्याक हांव बरोवपा जायना चड म्हाका उलोवपा जायना थोडी उतरां सांगता आनी त्या पासत हांव तुमकां विनोती करता आमकां ह्या रस्तो नाका कित्याक म्हजें नांव दुमिंग आनी ह्या रस्तो आमकां नाका म्हण हांव तुमकां विनोती हांव चड उलयना दुमिंग आडनांव कितें? कोस्ता सांग हांव जोआना फेर्नांडीस एक्स सरपंच आनी प्रेझेंट पंच मेंबर सो आयज आमी सगळीं हिंग प्रेस दिवपाक हाजीर जाले विलेजेसूय आहाय प्लस आमगे शेतकारूय आहाय सो गव्हर्मेंटा एकू मॅसेज आहा जी ही आमगे शेतां ट्रेडिशनल आहाय जी आमगे पुर्वजांनी आमकां दवरलें हिंगा एग्रीकल्चर फार्मींग जाता प्लस फिशींग फार्मींग जाता आनी जे लोकल्स आहाय ते टोटली डिपेंड हेजे आहाय लोकांगे डेली सोर्स तो सो गव्हर्मेंटा मागोता प्लस सीएमाकूय मागोता की जात जाल्यार हो ब्रीज स्कीप करचो आनी आमगे लोकल्सां ही शेत रोयन जियेवपा तेणे आमकां हेल्प करचें थँक्यू यो आनी कोण यो यो नांव सांग पयलें म्हजें नांव लिनो फेर्नांडीस आमी 3 पार्टी चीफ इंजिनियराच्या ऑफिसांत गेले डिसिजन घेतलें एक्सप्लेन केलें सिकेरान एडमीट केलें हो देशी रस्तो नाकाय रस्तो हिंच्या पड घर जावं वो शेत जावं इफेक्ट जायना ते शुअर जाय म्हण सद्या रस्तो आहा त्या रस्त्यान व्हरपाचें म्हण डिसिजन घेतलोलें 3 पार्ट मागीर आनी मिटींग दवरलोली ते पोस्टपोन जायत रावल्यो मागीर आमी ऑब्जेक्शन हाडलें तरी पासून लँड एड्युकेशनाचेर तेजो रिजल्ट कांय ना आतां अननेसेसरी ते येयले हातार घालपाक कितें घालपाक म्हूण आमकां त्रास करता आतां आमी इतू वर्सां हांव 47 इयर्स जालीं शेत रोयता भुरगेपण येतो आसता हांव शेतां येतालो आजून केन्नाय शेत म्हणटा तें पाड दवरूं ना कितें हांव बरो नासता पासून येता शेतांत मोग आहा आमकां जेवणा वेपार तो तें प्रॉफिटेबल न्ही आमकां तें लॉस तें पूण तरी पासून रोयताय आमी कित्याक अन्न म्हण तें आमगेलें लायफा तें सांगून आमकां सिक्वेरान बर्ड दिलोलें सिकेर बार ना तो गेला तुराक सो तें बर्ड दिलो थिंगा कोण सिकेर तो एलेक्स सिकेर मिनिस्टर सो तेणें ऑलरेडी हातोर घातले घालना तेणें आमकां घालपाक दिवपाचें न्हय आमी दिवपाचें न्हय आमगे फ्युचर मरे तो भुरग्यांक गेलो आमी तेका हांवें तेका एग्जाम्पल दिलो आगची चोय सुराल चोय नुया चोय बेनावली चोय म्हूण तुमकां ते हिस्ट्री म्हणटा तें मात घातले सर्वीस रोड हाडले थिंग ते रोबल सोडले मात सोडले पावसान ते शेतां वता म्हूण शेतांनी मागीर सगळीं शेत गेली म्हूण आमगेली तो पीस वचपा ना म्हागे शेतां स्प्रेड जाता म्हूण ती माती तें एक्सपान तेणें एग्री जाल्ले आनी तेणें ते कोण तो महाराष्ट्रा कोण तो सर्वेयर येयलो ताका सांगलोलें कांय हार्म जायना आतांच तूं आनी प्लॅन करून हाड म्हूण तो येवंक ना आनी आमगे मिटिंगूय घेवं ना
हें सांगून हांव तुमकां बंद सर करता. तुमचें नांव कितें? थँक्यू. लिनो फेर्नांडीस. सेवेरियो. देवेरे. जोगी या रे. या रे. कित मोगे कोण उडयला? Okay, I'm one of the owners, and I'm planting the field for many years. My ancestors have done that, and I've continued after my late father, and I feel that this land belongs to my children, not to the government. And I have slogged it out here along with the other people here, and we need to know what is happening, not simply plain big tall claims that this is going to happen, that is going to happen. We've been promised, like Mr. Lino said. We had gone for so many meetings. We have spoken to the required offices. We have spoken to the concerned persons, but nothing has been changed in our favor. Instead, this forced development is taking place, and it is objectionable to everybody, every villager and every person who's concerned about Goa and the land and their own land. This type of land will never be available, even if we go to search for it in the future. And we need our lands for our future generation, not for destructive purposes, not for the purpose of a pool which is a bridge which is not going to benefit the villagers. There is no clear. We are not going to clearly benefit from this. Okay, we don't know who's going to benefit. Clearly, it's not for the benefit of the people, what is happening right now. Okay, it's not benefiting Lotoli, it's not benefiting the villagers here. I don't think it's going to be of benefit for the people. It might be for the benefit of the corporates. That's it. Nothing else. Who had given the promise? About? You said you all had given the promise. Yes, we have met the concerned parties. We have gone and spoken to the MLA, Mr. Ali Sikera. We have spoken to the other officials. We have been present for at least 3 meetings. We have gone to Panjim and done the, we have spoken to them. What was the promise they had given? They had said that we would look into an alternative wherein people are not affected, houses are not affected. But from what I see from the media and what is in front of us, we don't see that, what was promised to us is happening. On the contrary, something is forced upon the people. You have to do it. Somebody is just coming and telling us, no, you're not going to do this and going to get our lands are going to get demarcated. How is it possible? We have used this land. We have been a part of this land. We need this land for our future. We need for our present and our future. Why should we give it up? I am an owner. I'm not a tenant. I'm an owner. I will not give up my land. Your name? I am Mrs. Fernandez, Lucina Fernandez. I would like you to give the experience that I had of how this government is looting the people. This bridge which is built here, straight road is the shortest distance, as you all know. Why they took a curve like that? They have destroyed everything. There is flooding going on there in everybody's land. What are they doing? They are bullshitting. They are just trying to give an eyewash. Now that bridge, if you see, the array walls have all collapsed. Okay. Now what they have done, they have taken all stones and covered it up so that no one can see what is happening. I guarantee you that in about 8 years this bridge will collapse. And if you want to see, come behind on the left hand side and see the condition of this bridge. Okay, that's all I want to say. And I tell the villagers, don't give up, fight. Okay, because they are going to ruin this beautiful place. They have ruined everything here. So the future is, we have to be united. Your name? My name is Dama. Very good plan. ओके, म्हजें नांव लियांद्र वाज. हांव सरकाराक एक प्रश्न करूंक सोदतां. जेन्ना हो सरकार सांगता डोंट वेट फॉर गव्हर्मेंट जॉब, पिक अप एग्रीकल्चर, कल्टिवेट युअर लँड, आनी जी शेतां आमी इतलीं वर्सां रोयन येतालीं ती ताच्या पासत दवरल्या. सो मुगे एकूच सरकार शेताची पीक काडटाय, पावसां आमगेले बांद आहाय तेजेर आमचो सगळो व्हेजिटेबल आनी फ्रुट्स पिकयताय. आनी तशेंच आमगे हाजनांनी
भरपूर म्हणजे आमी लोटलेचो म्हाका दिसता मोर दॅन 50% लोक ह्या नुस्तें पिकोवन ह्या नुस्त्याचेरूच येता आनी 1000 वर्स देखून जालें जाल्यार ही शेत हे भाशेन आनी पोत्तून क्रिएट करून जावपा नाय सो सरकार आमगे एकूच मागणी आमगे सांगता इट्स क्लोजेस्ट टू MPT आनी कर्नाटका म्हणटच सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी आमगेले जे जाणटेल आनी अदी करून शेतकार लोक जे हात जोडून मागताय की आमगेली ही शेतां आहाय ती सांबाळची म्हूण तेजे सरकारान आपणे कान उगडचे दोड उगडचे आनी ही सरकारान पयलीं पावल मारचें हें डिमार्केशन इमिडिएटली बंद करचें म्हूण हांव खरें मागता सरकारा कडेन डिमार्केशनाची डेट आयज फाल्यां जी सरकार दिता आनी अदीक करून कसलोय दबाव हाडून तर हें सरकार डिमार्केशन करचो जाल्यार सरकारान पावल आपणे फाटीं घेवचें कित्याक लोक डेव्हलपमेंटाचे एगेन्स्ट ना लोक आपणे पोट सांबाळपा पासत आतां आमगे एक भाऊ म्हणटालो सरकारा कडेन तितली नोकरी नाय पूण सरकारान आमकां लोकां तरी हें शेत रोवन तरी आमी पोट भरपाक आमकां आदार करचो पयशे दिवपा सोडी तूं पूण शेत आमी जे भाशेन रोयताय आमगे फाटली पिळगेन रोयला आनी फुडली पिळगे जर आमगे रोवपा जाय जाल्यार सरकारान आमकां हेजेर मदत करची आनी आमगे डिमार्केशन बी कितें म्हणटा तें हिंगा करपा न्ही आमी मागताय पोत्तून इमिडिएटली डिमार्केशन कितेंय तरी जावपा हिंगा जाल्यार इमिडिएटली बंद करचें देव बरें करूं समज फोर्सान डिमार्केशन केलें जाल्यार मागीर फोर्सान फोर्सान जाल्यार लोक उलयतलो फोर्सान जाल्यार लोक उलयतलो पूण फोर्सान कोणा पासत फोर्सान कोणा पासत शेतकारा पासत काय सरकारा पासत काय कॉर्पोरेट्सा पासत हो कोर्ट्स व्हरपा पासत तूं जाल्यार सरकारान शेतां आमी आमगेले पिडार करून दिवपा ना सरकार देव बरें करूं इमिजिएटली रिजाइन दा मुतांग तेका म्हजें नांव मारियो पिनेरो आनी हांव हिंगाचो पन्ने शेतकार सारको म्हाका कोणें म्हणल्यार 65 वर्सां जालीं हांव आमी शेत रोयताय तुमी जाणाय आतां आमकां कांय शेतां काम करूंक जायना आमी दुसऱ्या पांयांनी काम कोत्ताय आनी आमकां सारकें इतलें कश्ट जाता आमकां शेत रोवपाक पूण आमी पोटा पासत कोत्ताय आनी आमगे फुडल्यान आमकां दवरलो म्हूण आमी शेत रोयताय आमकां जायना हें काम करूं आतां म्हाका एक सांगूं जाय तुमकां आमकां शेतां तूं घर काडून दिनाय ओके पूण शेतांतलें ब्रीज काडूंक जाता हें म्हाका काडूंक जाय शेतांतलें ब्रीज आमकां शेतां घर बांदून तो गव्हर्मेंट दिना पूण शेतांक ब्रीज कितको बांदूंक जाता हें कोण सांगतलो हेचो आन्सर कोण दितलो जर शेतां आमकां घर काडूंक मेळना जाल्यार शेतां ब्रीज काडूंक कितको जाता तुमी म्हाका सांगा शेतांतलें ब्रीज केसो सोरोंक जाता आनी हें आमगें पोट सोगलेलें हें आमकां माणटे उपाशी घालूंक सोदताय आमकां आनी कितें आमकां आनी कांय ना हें आमी शेत रोयताय नवरस आमी सुशेगाद घराक बसून आमी खाताय हितून आमकां नाशतोणा मिरच्यां तेवना रीण काणें शेत रोयताय आमकां कांय रोवन शेतां काम करूंक जायना हें गव्हर्मेंट आमकां कोण जबाब दितलो शेतां घर काडूं कितें करूं हें आमकां मनीस दिनाय आनी ब्रीज व्हरोन कितको जाता शेतांतल्यान तें कन्स्ट्रक्शन न्ही हें आमकां काडूंक जाय आनी कांय ना And also speak about the stills. Stills साचे घालताय म्हणटाय. मुगे दोन पॉइंट हांव रेमेडियस जेवर फेर्नांडीस लोटले सान रावता हांव BFA केला हांव फायन आर्टिस्ट सो म्हाका सरकारा विचारपा जाय NH म्हणटाय तो इस्टेट कनेक्शन जाता जाल्यार सरकार म्हणटा तो MPT इज अ शॉर्टेस्ट डिस्टन्स सो MPT हांव विचारूंक सोदता सरकारा ती इस्टेट काय म्हूण आनी फोंडा एक इस्टेट काय म्हूण सरकारा विचारूंक सोदता फोंडा एक इस्टेट आनी MPT एक इस्टेट सो अदानी गेली प्रायवेट इस्टेट आनी ती अंबानी गेली इस्टेटू हें म्हाका सरकारा विचारपाय म्हणजे आमचे भितर डिविजनू क्रिएट इस्टेट इन इस्टेटू तितू इस्टेटान आनीक इस्टेटू सो नॅशनल हायवे म्हूण आमकां बारीक लोकांक नॅशनल हायवे NH गायले म्हणटा आमकां म्हणजे कुशी दवरपाचें आमी पयशे करपाचें म्हणजे नॅशनल हायवे म्हणटकीर लोक भितरलो आनी कुशी वयतलो हें सरकाराक आमकां सांगप म्हणटा ती इस्टेट गेली अडानी गेली एक आनी अंबानी गेली एक दोनी हें इतलें विचारपा जाय म्हाका सरकारा रेमेडियस जेवर फेर्नांडीस मातशें सगळे जाण एक फोटो घे सरकार म्हणटा फोर्सान डिमार्केशन करता म्हण आतां आमगेलो आनी एकटो भाव सांगता ते भशेन लिनो देखून सांगता ते भशेन एक सादो मनीस जर आपणें घर बांदता वो कितेंय तरी प्लॅनिंग करता जाल्यार पंचायता सगळी परमिशन दिवची पडटाय म्हणजे तुवें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जाय ऑक्युपन्सी जाय वो तुगेलें कन्वर्शन जाय तें सगळें जाय आतां हें डिमार्केशन म्हूण बोवाड जाता तेन्ना पंचायतान सुद्दां एक ताका लेटर केली कोणाक PWD लेटर केली आस्किंग फॉर बाबा अजून पर्यंत तुमगे ऑर्डर जालो ना
ऑब्जेक्शन रिजेक्ट केलं म्हणून सांगले रिजेक्ट किती मुंच ग्राउंडचे केले तेही खबर ना ऑर्डर आयज पासून या शेतकार कोण आमगे ओनर आहाय न्ही त्यांच्या हाती ऑर्डर पडलो ना बरें पंचायतान त्यांना रिक्वेस्टूय केला कितें म्हणून बाबा तुमकोडे शेतां तर पांय घालतले जाल्यार तुम शेतां तर आमगेले हिंगा तर कितें डिमार्केशन करूं जाल्यार तुमकोडे CRZ परमिशन आहा सो हांव मागता तुम्ही सरकारान पहिले कायदे सारखे फॉलो करचे आणि मागीर लोकांक तुम्ही कायदे शिकोवचे सो तुम्ही बेश्टे लोकांक बारीक मनशाक कायदे कर म्हणून सांगनाका आनी सरकारान कायदे सगळे बायपास करपाची हे सारखें ना म्हणटून हांव मागताय सगळीं परमिशनां जितलीं परमिशनां लागू जाता हेजी पंचायतान तांकां ऑफिशियली एक लेटर केल्ली आहा ती ऑफिशियल लेटर आमच्या हातीन पडल्या ते लेटरा प्रमाणे सगळीं परमिशनां घेवन मागीर डिमार्केशनाक येवचें तेणी जी बाबा सोमरा डिमार्केशन करपा आसलोले तें जावं ना मागीर वेनिसडे करपा आसलोले तें जावं ना तुमकां दिसता हें डिमार्केशनाक तुमकां कोडोय नासतो जाय ते दुबाव आहा एक टायम कोडोय नासतना सरकार करूं शकता पूण सरकार तर कोडोय नासतना कोत जाल्यार सरकाराक चुकती सरकारान म्हणटा लोकांक पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय टेनन्स एसोसिएशनान तें कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आनी ओवरऑल चलता जाल्यार विलेजेसां आनी पंचायतातूर कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय अरे जेन्ना तूं गांवांत डेव्हलपमेंट करता गांवच्या लोकांक डेव्हलपमेंट नाका जाल्यार कोणा पासत करता डेव्हलपमेंट तुमगे लोकांक तुमी रस्त्यार हाडटाय लोकांक हिंग मार करून सुद्दां हे म्हाका दिसना सरकारा सारकें आहा म्हणून आणि आमकां विलेजीस ग्रुप रावता